आतां ही जी सान फ्रांसिस्को शावेराची नोयना चल्लेली आहा आनी अशें आमकां आयकूंक येयलां लोकां कडच्यान की हे पावटी प्रिपेरेशन तितलें व्हडलें खास जावना म्हणून. तुमकां कितें दिसता? हय, खरें म्हणल्यार आयज हांव ओल्ड गोवा गेल्लो आनी हांवें चोयलां कॅथेड्रला कडेन थिंग भायर सगळी तयारी जावंक ना, तें तोंड कातरूंक ना, कित्याक लोक येवन थिंगा बसता. आमी दिसता आमच्या गोंयकारा मदीं जाणा तूं, लोक जाणटेली आहा ते आपल्या कडेन जेवण घेवन येतात, ते मागीर बसतात. कॅथेड्रला कडेन ते वाटेन तें तोंड तशेंच आहा, तें कातरूंक ना, एएसआयनी करूंक ना, PWDनी करूंक ना. मागीर हांव संत कायतान थिंगा हांवें मोटर दवरलें आनी हिंगा चलून येता, तो रस्ते मेळ्ळे सारके आनी कितले भायलो लोक येता, ट्युरिस्ट आहात थिंगा, आनी कितें दाखयता. येदो व्हडलो इव्हेंट गोंयांत जाता आनी ते वाटेनूय पंचायत सगळे मेळ्ळे अशें जावपाक हें सरकारी अधिकाऱ्यांनी वो जी खातीं आहात तांणी आपलो वावर करूंक ना, पंचायतान आपलो वावर करूंक ना काय दिसता. हे पावटी आतां हो दुसरो दीस म्हाका बरें दिसूंक ना, सगळें मेळ्ळेशें जालां, देखून आय मायसेल्फ वॉज नॉट व्हेरी हॅपी विथ दॅट. तर फादर गेल्या वर्सा एक्सपोजिशन जालें आनी एक्सपोजिशनाक तेणी बरी सारकें बरें केलेलें, पूण हे पावटी अशें कितें तर एक्सपोजिशन जावनूच दुसऱ्या वर्सा निग्लेक्ट करप? हय, म्हाकाय तें अजाप दिसलें. हांव कित्याक निग्लेक्ट केला, तेंकडे इफीन बिजी आहात, देखून हांगासर उणें मन गेलां, सगळो थिन्या उरला आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक जो लोक हांगासर येता हांकां सदांची लेखल्यान हांव नकळो कितें जालां तें. पूण खरें तें हे पावटी ही सरकारा वाटेन तयारी बरी जावंक ना हें पळोवंक मेळटा. तर त्यो मिटिंगे जातल्यो म्हणून कितें मिटिंगेक कितें हो विशय हें केलेलो, हायलायट केलेलो की जावचें म्हणून कितें तरी हायलायट कितें केलेलो फादर? हय, आतां हांव ते मिटिंगेक ना, पूण जी बांदावळ पळय आहा अशी, तेन्ना बाजलगेचो रेतोर वेता मिटिंगेक कलेक्टरा बरोबर, हेरां बरोबर, जबाबदारी आसलेल्या बरोबर, आनी तो आपलें मांडटा सगळें कितें आहा तें. आनी मागीर ते जाण तांचे लागीं एक प्लॅन चार्ट आहा ते प्रमाणे करतले, ते आपलो वावर करतले. हे पावटी हांव नकळो कितें जालां तें. म्हणटच दुबावीन आतां फादर पात्रिसियो रेक्टर बाजिलिकेचो तें पयलीं आसता ताचे कितले म्हणटच ताका अणभव आहा. आदीं ताणें असल्यो नव्यान घडोवन हाडल्यान पोरूंच्या एक्सपोजिशनाकूय तो जाल्लो रेतर, म्हणटच ताकाय पोरणे सारकें नवें न्हय, हें पोरणें, ताका अणभव आहा. दुबावीन ताणें ह्यो वस्तू घातलेल्यो जायत, ताचे आयकूंक ना नको. हांवें फादर आयकलां जेन्ना ते मिटिंगे जाताले पळय तेन्ना, हय, तेणें ते नदरेक हाडलेले म्हणून हय, की बाबा हे पावटी सारको डिले जालोलो, हय, हे ज्यो वस्तू तांणी मागलेल्यो पळय त्यो जावंक ना म्हणून. तरी आसतना ते अजून पासून थिंगा थोडे सुवातेंचेर अजून पासून काम कोत्ता थिंगाच आहा. तर कितें फेस्त जावन जातलें काय? हो एक दुबाव. हय, पावटी मागीर तूं जाणा लोक आमच्या कितें म्हणटा न्हू, सरकारी कम्युनल म्हणटा, आमचे देखून करूंक म्हणटा. ही असली उलोवंक आमी कारणां ते उपकार ना कोणाकूय. देखून आपापल्यो जबाबदारी पाडल्यो आनी वस्तू बरे भशेन जाल्यो, लोक बरे भशेन गेलो. पोरूंच्या वखदाक सगळे बरे लोक उलयतालो, देखून ह्या वर्साक लोक मागीर आतां अशें वचूंक लागला. असले सेक दिवंक उपकार ना. तर तुमकां दिसता तुमचे संदेश आयकून सरकार कितें तरी आतां पावलां उखलतलो आनी जाता तितल्या बेगीन हे पळय आतां 2 दीस जालेले आहा आनी 7 दीस उरल्या आनी मागीर फेस्त आहा. तर हेका तरी बेगीन वेग लायतलो हेका कामाक. हें करूंकूच जाय. म्हाका हांव मागतां सरकारा लागीं बी ताबडतोब जाणी ह्यो जबाबदारी पाडूंक ना, तांची सोद घेवची आनी हो कितें असलो काडाव जाला तें सोंपोवन वेवस्थीतपणी करचें. कित्याक हांगासर कितलो लोक येता आनी मेळ्यांत पांयां घालून चलप हें आमकां सोबता तसलें न्हय. थँक्यू फादर.